आमचे फुल काँग्रेसाचो जो दाबोली आनी कोर्तालीचे आनी प्लस आमचे दुसऱ्या ब्लॉकांचे फॉर एग्जाम्पल आमचो एक्स वर्किंग प्रेसिडेंट युथाचो पासून हांगा आसा, आमची महिलाची डिस्ट्रिक्ट वायस प्रेसिडेंट आसा, सगळे महिलाचे आनी ब्लॉकाचे एकठांय येवन खूब दीस जाले प्रचार चल्ला. आमी दुसरे कडेन भोंवताले, आयज आमचे गोपी बाबाक आमी जॉयन जाले आनी म्हाका दिसता जसो लोकांचो पॉझिटिव्ह वायब जे मेळटा म्हाका दिसता खूब मतांनी आमचो गोपी बाब जिखून येतलो. ताचें नांव वसंत नायक पण मोगान गोपी म्हणटा आनी ताका तर पयशे 25 वर्सां पयलीं तो जिल्लो आशिल्लो, आतां सेम आसा. कांय जे पळय लिडर जाता आनी बदलता आनी चोरये करता पयशे तसलो न्ही. ऑनस्ट कॅन्डिडेट हार्ड वर्किंग अजुनूय 3 उठ्ठा सकाळीं आनी आपणाची बोट घेवन फिशिंगाक वता. सो असलो मनीस आमकां ताका खबर आसा ग्रावंड लेवलाचेर एक आम सादारण गोंयकाराक कितें त्रास जाल्लो आसा पळय तो. सो आमकां एक खात्री आसा लोक ताका खूब मतांनी निवडून हाडटले. बदलाव जाय. जेन्ना आमी जिल्ल्याच्या इलेक्शनाक लागून इट इज अ हायर दीस ऑफ पंचायती राज, जेन्ना आमी लोकांच्या दारांनी वता तांकां एक खंय ना खंय दूख जाल्ली आसा जें गोंयांत चल्लेलें आसा. सिंपल एग्जाम्पल, जेन्ना आमचो लेट प्रायम मिनिस्टरशीप राजीव गांधी जेन्ना तो प्रधानमंत्री आशिल्लो ताणें पंचायती राज हे लागू करपाक 73rd अमेंडमेंट हाडले. म्हणजे जे लोक आमचे गांवांनी रावता जेन्ना पंचायतान रेजोल्युशन घेता ओ ग्रामसभान रेजोल्युशन घेता ते लागू जावपाक जाय. आयज कितें जाल्लें आसा, म्हजे कडेन एक रिटर्न आन्सर आयिल्लो आसा पार्लमेंटांतल्यान, जो पंचायती राज मिनिस्टर आसा लालन सिंग जो बिहारचो, ताजो रिप्लाय आयिल्लो आसा. जेन्ना क्वेश्चन लास्ट सेशनान विचारले वाय 73rd अमेंडमेंट इज नॉट इम्प्लिमेंटेड इन गोवा, सो ह्या सरकारान फोटी मारल्यो आनी थंय म्हाका ताणें एन्क्लोजरूय धाडला. कोणें सायन मारल्या, ती जी सस्पेंड जाल्या डायरेक्टर ऑफ पंचायत सिद्धी हलनकार, आनी तिका कोणें सांगला खंय पंचायत मिनिस्टर अशें बरय म्हण लागू जाली म्हण फोटी लागू जाले. आनी आयज आमी पळयता आरपोरा जो कांड घडलेलो आसा 25 लोक तांकां मर्डर म्हणटा आमी मर्डर केल्या. कित्याक त्या सरपंचान, आमी तर पंचायती राज तर लागू जाल्लें जाल्यार तो सरपंच ताणें आरपोरच्या सरपंचान मार्चान डिमॉलिशन ऑर्डर दिल्ली इलिगल म्हूण. ते कोणें हाडायले? डायरेक्टर ऑफ पंचायत मिसेस सिद्धी हलनकारान. ती कशीच आयज पळय पेपरार हेडलायन जाल्ल्यो आसा की 3000+ जे इलिगल डिमॉलिशन जेन्ना येता ती हाडायता. सो हातून ती हाडायता काय तिका फोर्स करता, कित्याक पयशे आनी कोण घेता आनी तिजेर प्रेशर हाडटा. सो हातून लोकांचो पळय जी इच्छा आसा, इलिगल कितें चल्लेलें आसा, गरीब लोकांची घरां तुमी मोडपाक फुडें धांवतात. बट जेन्ना हे व्हडले बिझनसमॅन येता इलिगल करता दिल्लीच्यान, आयज आतां आमकां कळून येता की 25 लाख खंय ते पळय जळून गेला. 25 लाख म्हयन्याक ब्रायब दिताले खंय ते चलोवपाक आनी गरीब लोकांची घरां तुमी रोखडी मोडटा. सो हो बदल जाय. हे 2 गोंय जावपाक उपकारना, एकूच गोंय आसपाक जाय, एकूच कायदो आसपाक जाय. गरीब जावं गिरेस्त जावं सगळे एकूच कायद्यान हो बदल लावपाक जाय म्हणटा. कित्याक हे पळय लिडर आसा गोंयभर आनी कोर्ताली जावं सांकवाळ, ते श्रीमंत जायत गेले आनी लोक पळय आसा ते बाबडे फडफडटाय एक नोकरी मेळटली म्हण. तांकां फकत घूस मागतात हे मिनिस्टर आनी MLA आनी लिडर आसा पळय ते. सो जॉब स्कॅम तुम्ही पळयला केदे जाल्ले आसा, आयज कोणाकूच पळयना. हो बदल जाय आमकां. जेन्ना काँग्रेस सरकार आसतना तुम्ही पळया कोणाचेर तरी एक तलवार मारलेली, कोणाचेर दाणो मारलेलो, गरीब लोकांचेर ना. काँग्रेस पार्टी इज इन्क्लुझिव्ह. गरीब लोक जावं मिडल क्लास जावं सगळ्यांक एकठांय करून इन्क्लुझिव्ह म्हणटा पळय ते अशें शासन चलयलें, लोकांक सगळे खोशी दवरलेले. आयज कितें चल्लें आसा, चोरयो आनी गरीब लोक आसा ते सारकेच काबार जाल्ले आसा. सो हो बदल मागता आमी की जसो आमचो कॅन्डिडेट दिला एक आम सादारण गोंयकार तसोच आसा. 25 वर्सां पयलीं सरपंच आशिल्लो, जिल्ला जालो, ही हॅज नॉट चेंज, ही स्टील हार्ड वर्किंग.
ताका आमी परतो कन्विन्स केलो, ब्लॉकांसान ताजें नांव आयलें. इट्स अ व्हेरी डेमोक्रेटीक प्रोसेस. 4 नांवां आशिल्लीं आनी 4य जाणांनी सांगलें कोणाक मेळटा ताका आमी सपोर्ट करतले. दॅट डेमोक्रेसी इज स्टील विजिबल नाव. आनी तांणी मेळून ताजें नांव काडलें आनी म्हाका दिसता सगळे पळय शी वॉज वन ऑफ द एस्पायरींग कॅन्डिडेट. आयज ती फोर फ्रंटान आसा सपोर्ट करपाक. सो दीस इज द टायप ऑफ डेमोक्रेसी. आमी एक न्यू काँग्रेस हाडल्या. नमस्कार सगळ्यांक येवकार. आयज आमी सगळे आमचो कॅन्डिडेट बाब वसंत नायका बरोबर उबे आसा. आमचे काँग्रेस पार्टीचे कार्यकर्ता, सिनियर लिडर्स, कॅप्टन साऊथ गोवा MP कॅप्टन विर्याटो सर आसा. एकूच कारणा खातीर आसा आमी वसंता फाटल्यान, कित्याक वसंत हो जो मनीस आहा वो लोकां खातीर वावरपा मनीस आहा. आयज आमी जेन्ना सांकवाळ पळयता, जुवारीनगर पळयता, हांगा डेव्हलपमेंट 0% जाला म्हाका दिसता इन द लास्ट 5 years. BJP म्हणटा की आमी झेडपी फंडाचेर आमी खुबशे डेव्हलपमेंट केला, पूण जर तुमी भायर सरले जाल्यार तुमकां दिसतले रस्ते पाड आसा. टॉयलेट जे ते म्हणटा बांदून दिला बायल्यांक, ते टॉयलेटीन उदक ना, दार ना, लायट ना. ते फक्त नांवा खातीर डेव्हलपमेंट. ब्युटिफिकेशन इन अ प्लेस विच नीड्स बेसिक डेव्हलपमेंट इज नॉट डेव्हलपमेंट, बट इट इज पुटिंग अ मास्क ऑन पीपल्स आय. आनी म्हाका दिसता हे खंय ना खंय काबार जावपाक जाय. सांकवाळ जिल्हा परिशदान 8 कॅन्डिडेटान नॉमिनेशन भरला आनी हे 8 कॅन्डिडेटान जर तुम्ही पळयला कोण डिजर्विंग आसा जाल्यार तो बाब आमचो वसंत नायक आसा. कित्याक तो पयलींचो ZP, ताणें जरी टाकी बांदला, ताणें खुबशे कामां केल्या लोकां खातीर, हॉल बांदला आनी अशें खुबशे ताणें कामां केल्या लोकां खातीर. आनी आमी विनंती करता लोकां कडेन की भिवपाची गरज ना. कोण तुमकां धमकयता तांकां धमकोवन तांकां भिवन वोट घालनाका. 20 तारखेर जेन्ना पोलिंग आसतलें त्या दिसाक तुमी तुमचो वोट हातीक दियात, वसंत नायकाक दियात, बॅलेट नंबर 8. आणि हांव डेफिनेट, आय एम डॅम कॉन्फिडंट की पीपल ऑफ सांकवाल विल इलेक्ट अँड ब्रिंग वसंत नायक अँड इट विल बी अ शॉकिंग रिझल्ट टू ऑल द पीपल हू थिंक दे आर ग्रेट लिडर्स ऑफ कोर्तालीम. पूण लोकांक कळ्ळें की ते फक्त आपले बोल्साक आनी आपले पावर जमोवपाक हांगा राजशाही करता आनी कांयच ना. ऑलमोस्ट लास्ट स्टेज कॅम्पेनिंग जातले आनी आमी पळयलेलें आसा की ह्या दिसांनी जे सांकवाळ, स्पेशली सांकवाळ एरियान, स्पेशली जुवारीनगर एरियान लोकांचे मुद्दे आमी आयकले. बेजीक कामां जे 15 वर्सां आयज कोणाची राज आसा BJPचे. गार्बेज इश्यू हा, सुवेज तेंचे घरा लोकांनी घरा भितर वयता, उदक ना लोकांक पिवपाक. आनी हे आयज परत तेच लोक परत इलेक्शनाक बसले. सो हे म्हाका फकाणां कशें दिसता. लोकांक आयज कळलेलें आसा हे कित्याक लागून हिंगा बसपाक येता आनी कित्याक लूट मार चल्ला, गुंडागिरी चल्ला, हुकुमशाही चलता. सो आमी आमचो वसंत नायक तेका लोकांनी भरपूर पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स दिलेलो आसा. आनी आमकां खात्री आसा ज्या मनशान एक पाटी ZP आसतना जे जुवारीनगरान पयलें काम केल्लें आनी आमकां खात्री आसा तो भरपूर वोटांनी जिखतलो. आनी जें काम जावना 15 वर्सां, इतले व्हडले लिडर आसतना हिंगा हे आमचो कॅन्डिडेट बाब वसंत नायक करतलो हें आमकां खात्री आसा. सगळ्यांक तुमकां हांगा जमा जाल्ल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमचे मदीं आसा आमचो खासदार MP ऑफ साऊथ गोवा कॅप्टन विर्याटो फेर्नांडीस, तसो आमचो कॅन्डिडेट वसंत गोपी नायक. आतां ह्यो वाठार जावन आसा सांकवाल एरियाचो. हांगा तुमी जायते कवरेज केला. हांगा कितें इश्यूज आसा ते तुमकां बरें खबर आसा. पण हांगचे आयज इलेक्शन आसा म्हूण 4 वर्सान आमी आतां पंच आसा, ऑपोजिशन पंच मेंबर. आतां आमी पयले हे जे 8 जाण बसला आमचो कॅन्डिडेट धरून, आतां हेंचे मुद्दे कितें आसा, हे सगळे बिल्डर लॉबी, गार्बेज लॉबी. आतां हे बसला कोण, BJPचीच टीम बसला. तो म्हणटा तू जिखला कोता येता, हांव जिखला कोता येता. पूण हे लोकांक जे इश्यूज आसा तेंचेर कोणय ना. 4 वर्सांनी हे तोंड बंद करून आसले. भुटानीचो इश्यू जालो तेन्ना हे दिसती पडना. पंचायतीन हेंचेच मेंबर आसा थोडे, हेंचेच फॅमिली आतां बसता. आनी हे BJP कांय ना हिंगा. हे सगळे वोट फोडपाक बसता. सो तुमकां एक क्लियर मेसेज आसा, हे गरीब लोकांक, हे बायलांक हिंगा कसलीच फॅसिलिटी ना. हिंगा व्हडलींतले व्हडली स्कॅम जाता ती सांकवाळ पंचायतीन जाता. आमी तुमकां RTI बसून दिता तुमकां जाय जाल्यार. हे जितले बसला तेंची हिस्ट्री काडया, सगळ्यांक कळटले हे कित्याक बसला ते. आयज इलेक्शन आहा म्हण बसला ते, आपल्या लोकां मोगान बसना. सो हांव तुमकां स्ट्रेट सांगता, दिस इज अ स्ट्रेट फायट बिटवीन BJP अँड काँग्रेस. ही आयडियोलॉजीची फायट आसा आनी गरीब लोकांक सांबाळपाची. हांकां फकत बिल्डर लॉबीक सांबाळपा जाय, पण आमके लोकां मदें रावन
गरिबांक आतांचो न्याय दिवपा जाय. सो आमकां तरी जिखपा जाय जाल्यार आमी सगळ्या युनायट येवपा पडटले आनी हे जे फोटींग हें घालता परसेप्शन दिता की तेजे मध्ये कांयच ना. बीजेपी वर्सीस काँग्रेस फायट जातली हिंगा आनी सगळ्या बीजेपी कार्यकर्त्यांकूय सांगता तुमची पार्टी तुमकां दुखयता, लोकांक पयले दुखयला, आयज तुमकां दुखयता, फाल्यां तुमकां नाच करतले बीजेपीतले आनी व्हडले जे दिल्ली बिल्डर आहाय तांकांच टिकेट्यो मेळटल्यो. सो आपलं गांव सांबाळपा जाय जाल्यार ओपोजिशना बारा रावचे. काँग्रेसान आमी ऑलरेडी दाखोवन दिला लास्ट जे लोकसभा आशिल्ले आख्खो लोक एकठांय जावन आमी कॅप्टन विराटोक वोट मारून ह्या मुर्मुगांव ब्लॉक जे 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी हायेस्ट कॉन्स्टिट्युएन्सीन काँग्रेसीक लीड येयली 3000. सो तेच भाशेन हांव तुमकां एकठांय येवपाचो उलो मारता आनी ही जी मायग्रंट एरिया आहा तांकां ते फकत वोट बँक सजमता. तुमी तांकां बुद्ध शिकोवची. हे लिडर तुमचे मोगान रावना, हे फकत आपली पोट भरपा रावला कित्याक तांकां ते बिल्डर लॉबी गार्बेज लॉबी कडेन पयशे मेळटा. थँक्यू. आयज म्हाका ही काँग्रेसीची तिकेट सांकवाळ मतदारसंघात फावो जाल्या. हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या MP कॅप्टन बाबा, तशेंच आमचे पंचायतीचे पंच, काँग्रेसीचे कार्यकर्ते, म्हाजे सगळे ब्लॉकाचे महिला सगळे म्हज्यो तेवूय कार्यकर्त्यो. सो हांव तांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आयज सांजे लास्ट प्रचाराचो दीस दिसता म्हाका. सो आयज आमी मारुतीचें देवूळ आसा हांगा त्या वाठाराक आमचो हावज टू हावज जातालो आनी आमचे कॅप्टन येयले आमकां लोकांक सांगपाक आनी गोंयच्यांक सगळ्या गोंयांक आमचे कॅन्डिडेट आसा तेजे बद्दलूय ताणें सांगलेलें आहा गोंयांक कितें जाता कितें घडटा. सो म्हाजी कॉन्स्टिट्युएन्सीक जायतेशे इश्यू आसा. डोर टू डोर गेले तेन्ना लोकांनी लास्ट टायम हांवें काम केल्लें तेवूय लोकांचे दोळे मुखार अजूनय दिश्टी पडटा. लोक म्हणटा तुवें केल्लें तेंच आसा, तेजे उपरांत कांयच जावना. सो गटर जावं आमचे नळा उदक तर नात, लायटीचे जर रेली समस्या आसा. लमणी चाळ जेन्ना आमचे CM येयल्ले तेंच्यांनी काल सांगता ते आमी उदक दितले. थंय लोकांक 3-3, 4-4 दीस उदकूच ना. हजाराच्यो टाकी रस्त्यार आसा, गाडी पार्किंग करपाक त्रास तांकां. बायलांक टॉयलेटीक फेसिलिटी ना आनी ते म्हणटा महिलां खातीर खूब करता. खंयची महिला खातीर करता? काल तांकां थंयचे लोक ते भितात बावडे, कित्याक घर ना जाल्यार घर मोडटले आनी कितें करतले, तांकां अशी धमकी येयत आसता. सो हांव लोकांक मागता हे सरकाराचेर विश्वास दवरूं नाका. आमचे जे म्हाका निवडून एक पाटी तुमी हाडाक आनी म्हाजें काम लास्ट टायम आशिल्लें तशेंच नेटान हांव तुमकां खातीर वावरतलो आनी म्हजें काम चालू करतलो. आमचे एकूच आतां 3 दीस उरल्याक. सो आमच्या हातीचेर जी काँग्रेस पार्टीची निशाणी आहा त्या हातीचेर मत माराक, आमकां सगळ्यांक निवडून हाडाक आनी तुमचो विकास करून घेयात इतलें मागून हांव देव बरें करूं म्हणटा. कसो रिस्पॉन्स सांकवाळच्यान सकयल देवळा कडच्यान आमचो जावं झरी वाठार जालो, जावं परतो MS कॉलेज जालो, चिखली पंचायत जाली, चिखली सरावंडींग कॉटेज हॉस्पिटल जाली, थंय जायते उदकाची इश्यू आसा. थंय आमदार सांगता आपण हें केलें तें केलां म्हणून, कांयच ना. उदकाची इतली प्रॉब्लम आसा त्या लोकांक आनी शेवरेजीचे इतले प्रॉब्लम आसा सांगून येना. रोड सारके काबार जाल्ले आसा. पूण हांव लोकां कडेन आतां तेंच सांगता न्हू, जशे लोक दारां वयता तेन्ना इतल्यो कंप्लेनी आहा खूब, सांगपाक म्हळ्यार खूब आसा पूण करपाक उणी जातल्यो इतलें हें चल्लां. सो तेका लागून हांव म्हणटा आमचो जो रिस्पॉन्स आसा लोकां कडच्यान तो बरो आसा आनी चडांत चड मतांनी आमकां निवडून दिवचें म्हणून हांव लोकां कडेन मागता. खरेंच तुमी म्हणलें तें खरें सायलंट वोटींग जातलें बीजेपीक भिवन, जे जशी की धमकी घालतात. आतां कॅप्टन बाबान सांगलां कोणा भिवपाची गरज ना. तो मताचो हक्क आसा तो आपल्या कडेन आसता. जेन्ना वोटींग बुथार वयतलो तेन्ना तो वोट आपलो कास्ट करतलो. ताणें आपले खातीर चिंतून करपाचो, ते गव्हर्मेंटा खातीर चिंतून करपाचो न्हू अशी म्हाजी मागणी आसा. कित्याक कोणा भिवपाक गरज ना. मत माराक काँग्रेसीक आनी तुमचो जो काम करपाचो आसा तो तुमी काम वावर म्हणटा आमी गोंयच्या खातीर तो करून घेयात. इतलें ना म्हणून देव बरें करूं म्हणटा.